बहुनु निबडिनो आयच्या कीर्तनाचो श्लोक म्हणटा की सर्वेस्परान आपले दायज करून घेतला तो लोक बागी. देवान आमकां ताचे दायज करून घेतला ते देखून आमी निजाकी बागी. आणि आपने विंचून काढलेल्या लोकांक तो सर्व बरें करता. आपल्या बेसवांनी भरता म्हणलो एक विषय या कीर्तनांत आसा. तर सुमेची दायज जाल्ली आमी ताची स्तुती करून ताका वाकणून हे कीर्तन आता आमी मागया. श्लोक सर्वेस्परान आपले दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्परान आपले दायज करून घेतला तो लोक भागी. नितिवंतानो सर्वेस्पराक उल्लासाचीं गीतां गाया. विदेयी काळजाच्यांक असली स्तुती सोंपता. जी परजा सर्वेस्परूस आपलो देव म्हूण वळखता, जे परजेक आपलें दायज करून ताणें विंचल्यां तीं करीस भागी. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतलां तो लोक भागी. सर्वेस्पोर जाल्यार आपली बाया भक्ती आसलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतेल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुकोळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. आमी सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसांव. तोच आमचो आदार आनी आमचें डाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन.